बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, एल्विरा हिका आमचे मदली देवान आपणाक जाय म्हण आपणाशी आपोवन वेली. आमचे मदली तिका काडली म्हण आमी दुखी जाल्या, पूण तोच स्वर्गीचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, कौश सोंसतल्यानो वजन भोगतल्यानो म्हजेशी येयात, हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो. तरी आमच्या दुखांत ताची गोठाय आमकां मेळूंक आनी हे दूख क्रिस्ती मनान आमी सोसूंक आनी त्याच बरोबर आमचे भयणी खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थुया. परमेश्वर म्हाका सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. प्रार्थया. सर्वेस्परा काकुतीन आमची मागणी आयकून घे. एल्विरा तुजे चाकुरणीच्या आत्म्याक ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक तुवें फरमायलें. तिका स्वर्गीच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्तांची सांगातीन कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. काकृतीच्या बापा आनी सूर बुजवणेच्या देवा, तूं सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडान पावयताय. दुकान सुस्कारतेल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हण आमी खालतेपणी प्रार्थना. सर्वेस्परा, जा तूं आमचो आसरो आनी बोट आनी ह्या दुखाच्या काळोखा आनी विलापांत हांवन तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुताक आमच्या सोम्यान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी ताचेशी दावोशी कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सग दुखां पुसून वेतली थंय आमचे भयणी कडेन आमकां एकवटाय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सासणाचो विसव सर्वेस्परा तिका लागोय.
फाटल्याच दिसांनी आमी जेजूच्या गोड जिवनपणाची परब केली आनी हे जेजूचें गोड जिवनपण जावन आसा आमचे जोड्यांतल्याचें जैत. हें जैत सोबीतचें राज जें ताणें आपल्या कश्टा मरणांतल्यान आमकां जोडून दवरलां तें आमी परमेशान आमकां मेळटलें म्हणून रावता. असल्याच परमेशान ही आमची भयण जियेली आनी जरी तर तिका जायते सोंसूंक पडले पिडेक लागून हे आपले गोश्ट देवाक जेजू वांगडा भेटयली आनी आमी सगळे मानता की ती जेजू बरोबर संस्कार संस्कारी देखून जेजू बरोबरूच ती पुनर्जिवनपणान मांडून दिता. असल्या परमेशान त्या पवित्र दिसाचे भेटेंत आमी मांडून घेतना ही आमची पयली पासून आमी जरी तर तिका आमच्या मागण्यांची गरज जाल्यार ह्या आमच्या दिसाच्या भेटेंतल्यान तिचें फारीकपण जावन आनी तिका सोबीतचें राज मेळ्ळें. आनी जरी तर देवाच्या उदारपणान येदे वेळार तिका देवान स्वर्गाराज्यांत गेल्ली आसा जाल्यार ह्या दिसाच्या भेटेंतल्यान आमी देवाक आर्गां दिवया, देवाक पात्रां दिवया. असले म्हणान दिसाची भेटून फुडें सरतना ही आमची मागणी देवाक मानता तसली जावन कार्तिकायेन आमी पात्र म्हणून घेवन देवाचे आनी एकामेकाचे भोगसण मागता. येबासोत घेवन सदां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. प्रार्थूया. ओ मोर देवा आमच्या बापा, आमची मागणी दुलोबायेन आयकून घे. तुजो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी थीर भावार्थान सत मानता. ताच्या पुनर्जीवनपणान मारिया एल्विरा तुजे आमचे भयणीक तुजे धुवेक वांटो दी आनी आमचोय बोरवांचो अदीक थीर कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, बोरवोसो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिलोलो पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतयला. कितेंच करूंक आमकां
सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतोच कोट्यां पासत आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासत कोण एक वेळार मारून फुडें सरलो जाल्यार खरेंच म्हणल्यार प्रमाणीक मनशां पासत लेगून आपलो जीव दिवंक कठीण. पूण आमी पातकी आसलीं तेन्ना लेगून क्रिस्त आमच्या पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. ताचे रोगताक लागून आतां आमी प्रमाणीक जाल्या म्हणटच ओदिकूच तो आमकां देवाच्या रोगतांतली निवाडटलो. आमी आजून दुस्मान आसल्या तेन्ना आपल्या पुताच्या मरणा उद्देशी देवान आमकां लागीं काडल्यान म्हणटच आतां आमकां लागीं काडल्या उपरांत ताचे जिविता उद्देशी ओदिकूच तो आमकां तारण दितलो. तितलेंच न्हय, ताचे वरवीं आमकां आतां लागीं काडटल्यान देखून आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी देवाचोवें आमी खुशाल आसा. देवाचें उतर हें देवाचे मनोपकार. Gesù tu mo ci
सगळे उबी रावया. Gesù tuझे बायलो सोना तुझ्या बापाशी आमका मो Gesù पुनो जीवन तू तुझ्या उतरणांका जीवन को Solves ora Solves ora Solves ora sois Solves ora Solves ora Solves ora sois सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं शिसां भितरले दोग जाण जेरुजाल्यांतावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या इमावस नांवाच्या गांवांत बेताले आनी जे सगळें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. इतलें म्हणसर ते वेताले ते गांवां लागीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण ताणीं परातून म्हणलें आमचेशी राव सांज जाली आनी दीस धारेर पडचो जालो. आनी तो तांचे सांगाती रावूंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो पूण तो तांचे दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हळें तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो वर्त आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर उलपताले न्हय. आनी तेच वेळार उठून ते जेरुजाल्याक परत गेले. आनी 11 जाण आनी ताच्या सांगाता एकटवलोलीं आसलीं ती तांकां मेळ्ळी आनी हांणी सांगलें सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी शिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ भाव भयणीनो 2007 वर्सा हांव जेन्ना सेमिनारींत आसलो आमचे बरोबरचो एकटो सेमिनारिस्ट कॅन्सर जाल्ले कांकराची पिडा आनी ताका बॉम्बय हॉस्पिटलान घातलेलो. आनी जायते जाण आमी सेमिनारिस्ट वचोन ताचे बरोबर रावताले आनी हांवूय थंय सुमार 10 दीस रावलो ताचे बरोबर. आनी थंय जायते बरे अनुभव जे ग्रेस करता मनशाक तसले म्हाका मेळ्ळे. तातूंतली एक अस्तुरी आनी दादलो ताच्या बेडाक सायडीक आसली आनी ती सांगताली 15 वर्सां फाटीं जेन्ना आमी हांगा आयिल्ले हॉस्पिटलान कांकराची पिडा जाली म्हणून आमकां सांगलेले 15 दिसांनी तूं मरतली म्हणून. आतां 15 वर्सां उपरांत पासून आमी झुजतात ते पिडेक. आनी हे 10 दिसां उपरांत थोडे दिसांनी आमचे भयणीची खबर मेळ्ळी म्हाका त्या वर्सा.
आनी तेन्ना तिकाय अशेंच सांगलेलें थोड्या दिसांनी ती सोंपतली म्हणून आनी सगलीं भुरगीं पासून आयिल्लीं ताची आनी तेन्ना उगडास आसा म्हाका तिचो उगडास जावन हांवें म्हणलेलें देवान कितें घडचें आसा तें घडटलें पूण देवाक तर जाय ती जियेल्ली ती जिवंक पावतली आनी कितलींशीं वर्सां ती आतां जियेली पूण आमचें जिवीत एक भरवशाचें जिवीत आनी ताचेच खातीर आयचे पयले वाचप आमकां सांगता भरवसो आमकां फटयना कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी मोग ओतला म्हणटा आमी भरवशाची मनशां सगळीं आनी ताचेच खातीर आमी देवाचेर पातयेवन जिवोवपी हेब्रेवांचे चिटीन हेब्रेव ती बरयतना म्हणटा भावार्थ म्हणल्यार कितें देवान बसायल्ली दानाची वाट पळयता आसतना भावार्थ आमचो भरवसो थीर दवरता म्हणटा म्हणजे आमी देवाचेर पातयेवन रावता कितें घडचें आसा तें तुका जाय तशें जावं आनी तेन्ना आमच्या जिवितान ही उमेद येता जिवपाक आनी कितें घडटा तें मानून घेवपाक आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा ते इमाऊस वाटेन वेताले ते शिसांची खबर आनी तेन्ना समजतालें जेरुजालेम देव आसा आनी आमकां हें वाचप लूक बरोवन सांगता ते जेरुजालेम साकून पयस वेतात कित्याक तांकां कोडून आयलें की तें सगळें सोंपलें जेजू बरोबर ते आसले आनी रावताले जेजू एक राजा कसो येतलो आनी सगळें राजकोट चलयतलो आनी जेजू मेल्या उपरांत सगळें काबार जालें आनी आमकां सांगता लोक ते इमावसा वाटेन वयता जेरुजालेम साकून पयस आनी मागीर कितें घडटा जेन्ना सगळें निराशीपण येता सगळें सोंपलें कशें दिसता ते वाटेर वेताना आमकां मेळटा जेजू तांकां भेट्टा म्हणटा जेजू तांचे बरोबर रावता म्हणटा जेजू तांकां पवित्र पुस्तकाची शिकवण दिता म्हणटा जेजू तांकां उंडो मोडून दिता म्हणटा आनी मागीर ते ताका ओळखूंक पावता की जेजू आमचे सांगाता आसा आनी भिवपाची कसलीच गरज ना आनी ते परतून म्हणटा इमासा थावन जेरुजाल्याक वेता म्हणजे देवा थावन परतून वेता आनी बरवसो जेन्ना हालता तेन्ना आमकां ही वाट दाखयता सांगता की जेजू आमचे बरोबर आसा आनी कसो कळटा आमकां पवित्र पुस्तक जेन्ना आमी वाचता आमी ग्रेस्त जाता हुंड्या म्हणणेन आमकां तोच जेजू आमचे रूपान येता आमच्या काळजांनी येता आनी आमकां तो अदीक घटायेन भरता आनी तोच तो आमकां ही वाट दाखयता आनी आमची भयण हेच वाटेन ग्रेस्त आसली फुडें घरा कडेन ती एकटीच आसताली जायते फावट तिका भेट करूंक वेतालो तेन्ना ती सांगताली म्हजे बरोबर देव आसा म्हणटाली ही खात्री तिका आसली जेजू म्हजे बरोबर आसा जाल्यार कोणाक भिवपाची गरज आसा आनी ताचेच खातीर ती वाट तांकूंक पावली हे पिडेन जायते तिका हालयली जायत पूण ती भिवंक ना तिचे भितर एक बोड आसलें आनी ह्या बोडा वरवीं ती झुजूंक पावली ते पिडेचेर जेजूचेर भावार्थ दवरून आनी तेच बरवशान तिणें आपली पावलां फुडें मारली मोगाड भाव भयणीनो आयज तिच्या जिविताचो आमी समारंभ करता खरो कोडे जायती वर्सां पाटी ती मरतली म्हणलेली पूण आयज तिचें जिवीत आमी समारंभता कित्याक कोणूच मरना पूण पुनर्जीवन जाता म्हणटा आनी हेच कित्याचें पयलें वाचप अदीक खोलायेन आमकां सांगता की आमी जेजूंत मरता म्हणटा म्हणजे जेजूचे कश्ट आमी सोंसता आनी मरता तेन्ना ताचे बरोबर आमी मोहिमेंत रावता आनी हीच खात्री आमकां आसा ही भयण दुबावबेरीत जेजूचे कश्टान ती मिसोड जावन हे कश्ट सोंसल्या आनी खेरीतपणे एक लास्ट 1-2 दिसांनी जे कश्ट तिणें सोंसल्या व्हडव्हडे तिणें सोंसल्या दुबावबेरीत ती जेजू बरोबर मोहिमेंत आसतली आनी हीच खात्री आमकां दिता तर मोगाड भाव भयणीनो आयज तिचेय पासत आमी मागुया आनी आमचेय पासत मागुया जो कोण देवाच्या उतरांत वांटो घेता उंड्या सोऱ्यांत वांटो घेवन हेच पिसाचे भेटेन आमी ग्रेस्त जाता आमी बरवशान जिवंक पावता आनी असलेच बरवशाची मनशां आमी सगळीं जावं म्हण हे मिसा भेटेन आमकां सगल्यांक करपाक मागुया
म्हज्या भावां भयणीनो, या आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखी पवित्र सभेच्या गावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. दयाळ बापा, आमची देणी घे आनी तुजी काकूत आमकां दाखय. तुज्या पुताच्या ओप्रिमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवन तूं आमकां फावो करताय. तशेंच मारिया एलिझा तुज्या आमचे भयणीक ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक फावो कर. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारून या. आमी ती सर्वेस्परात इबारता. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळीं आमी बोरोना जावच्याक जेजू आपूण एकलोच मरूंक कबूल जालो. तुजेच खातीर सासणाक आमी सोमेस जिवच्याक ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या दोळबारां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन खोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें.
हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समोर विधांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रोगोत जेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकुन्नी मारिया एल्विराची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली कालच्या दिसा तुवें आपूण व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकांनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागिवंचुसे बागिवन दोरम दुता बागिवंचुसे वाज आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमच्या सोडवंडारान जेजून आमकां सर्गीच्या बापाक आमचो बापूय म्हूण उलो मारूंक शिकयलां. जशें आमी सेर्मांच्या वेळार आयकलां ही आमची भयण मारिया एल्विरा जेजू म्हजे सांगाता आसा हे भावार्थान जियेली. तर येदे वेळार हें जेजूनूच शिकयलोले मागणें आमी म्हणटना आमी भक्तांचो एकतार हें आमच्या मनान हाडुया आनी आमी जिवी आसा ती मेलोली जी पोर्गोतोरींत आसात स्वर्गार आसात तांकां सगल्यांक एकवटोन आमी आतां जेजून शिकयलोले मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळयेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवरखी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजेच खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांतीची खुणा दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो जावन आसा मरून पुनर्जीवन जाल्लो जेजू. ताका घेवंक आमकां पयल्यान ती आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुमचे एका चित्रांत म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कूड म्हाका ससनांच्या जिविताक सांबाळूं. उजव्यान आसात आनी एक वड करून फुडें येवची. तांचे जातकूच दाव्यान आसात आनी येवची. सदांची मागवड आमी सांबाळुया.
प्रार्थुया. भोव बऱ्या बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचो संस्कार मारिया एल्विरा ह्या आमचे भयणी पासत आमी आतांच भक्तीन समरमला. ताचे वरवीं तुजो सासणीक उजवाड आनी शांती भोगूंक तिका पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसुया. Praise the Lord. Firstly, I would like to thank Father Valerian, Father Lucio, and Father Noel, and Father Anthony. I would like to thank everyone that made this service possible. I would like to thank our neighbors, friends of mine who were there during these tough times. It was because of y'all we were possible to attend and to make this service beautiful. Thy will. The Gospel of Matthew, chapter 6, verse 9 says, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Thy will. Tuji kushi. It is not easy to accept this, nor did I ever imagine this very moment. But we need to believe, accept, and know that this is God, our Father's will. Mai was an amazing person, not just an amazing person, a strong wife, hardworking mother, and a very loving, caring grandmother. Mai was talented in music, and she loved music. She also loved her family, her 5 children, her 6 grandchildren, her nieces, her nephews, all her family, neighbors, friends. Not to forget, she was an amazing cook. I'm sure those who have eaten her food can testify to this. She has been through a lot. Right from the start, she has been through many trials and troubles. Again, this was God our Father's will. But being the fighter that she was, she fought through each and every battle. So let us not be sad, let us not be disheartened, but rejoice and celebrate her life. For we know at this moment she is in heaven with Dada and God our Father, watching over each and every one of us and pouring her blessings over us. Finally, on behalf of all her grandchildren, we want to say, Mai, we are proud and blessed to have you in our lives. Our grandmother, Mai. उभी रावया. मेल्ली कुडीक मातेक लावन चोखायदो बावार्थाची चाली पोरमणे पाळटना दुनिया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमचे भयणीची आमी माथेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भोगताच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणांत विनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यांत मेळूं. अशे मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या कांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जावं.
देवाच्या भाग्यवंतांनो सर्वेस्पराच्या दूतांनो तिका मेलुकेया आत्म्यांतीच्या स्वागत करून परमेश्वरा आदिंतो तुका पयलो लोचिसू स्वागत करून अब्रामाच्या गोपान देवदूत तुका व्हरून पावो देवाच्या भाग्यवंतांनो तिच्या दाराक येया सर्वेस्पराच्या दूतांनो तिका मेळून घेया आत्म्या तिच्या स्वागत देवो परमेश्वरा आदिंतो कोरा सासनाचो विसो सर्वेस्परा तिका लाबोई बोदयाळ बापा आमचे भयणीचो आत्मो आमी तुजे आधीन करता जेसू ताई मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेसू सांगता पुनर्जीवन ती जातली म्हूण तीर बोरवाशान पात येता ह्या विनाशी जिवितांत तुजे चाकुन्नीक सोबा देण्यानी तुवें बोल्ली अशें तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्ताताय भोगतांच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाचता सर्वेस्परा आमचे प्रार्थोन तुका काकलुतीन मानून घे तुजे चाकुन्नीक सोर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसाव ती भावार्थाची उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जिवूं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवं आदी बिगारी जावन जियेल्ल्या लाजरा सांगाता निरंतरी विसो तुका लाभूं
आमचे भयणीक या जिवितांतली आपणासुरशी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेसू आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमचे भयणीक सुम्याचे आधीन करुया सोमी आपले शांतीन तिका विंगू आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं आमचे भयणी पासत आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हळें हांव पुनर्जीवनपणांनी जिवीत म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजी ताई जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासणाक मरचो ना लाजराच्या फोंडार तूं रडलोय सुम्या आमची दुकां पुसून काड तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलाय आमचे भयणीक सासणीक जिवीत दी तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां आपले पाप रोडलेल्या चोराक तुवें स्वर्ग बासायलोय आमचे भयणीक तुज्या राज्यांत घे तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यान तिका एकठांय तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमचे भयणीक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसली तिका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमचे भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भावार्थाची बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बोरवांशान आमकां धीर दी तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां ही आमची सगळी मागणी बापाक उबारतना ताणेंच शिकयलोलें प्रार्थन बरोबर म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीचा तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे बोगता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्याक पळोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्पर आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुजे मेल्ले चाकुनीची काकलूत कर आपल्या कुरण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाळूंक तिका मौन आसली खोऱ्या बावार्थान हांगा तिका बावार्थ्याताय एकवटायली तेच पुरी तुजे काकलुतीन स्वर्गीय देवदूताच्या वरान तिका स्वागत मेळूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाभय दोयाळ बापा तुझे दोवे तुझ्या गोपान बाळगून दवर जेजू वांगडा तुझे वेगेन बोलेपणान सुखेस तूं कर इकोर आमी मातये गायता जोटे दिसाक तिगोरचे पुनर्जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेक पोजोळून दी इकोर आमी मातये गायता जोटे दिसाक तिगोरचे पुनर्जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेक पोजोळून दी